आमची सगळी मागणी आहा तो एक्यूज आहा पळय तेका मागणी आहा तो एक्यूज आहा पळय तेका मी आयज हांगासर जमलेले आहा कित्याक लागून आमच्या वाड्यार हांगासर एक इन्सिडंट घडत आसा. आता गेल्या 15-20 दीस जाले असो फाटल्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांचेरूय चेडो बिडो कोण एकटो येवन फकाणां केल्ली नाका जाल्ले तेणे केल्ले तेजी कंप्लेंट केल्ली पूण पर्वरी पुलीस स्टेशन तांकां अरेस्ट केल्ले. परत दुसरो इन्सिडंट असो जालो की थंय सकयलूच ह्याच वाड्या आमच्या घराची चोरी जाली तांकांय घातल्या भितर. पूण आतां लेटस्ट जो इन्सिडंट घडला पळय तो रेप केसीचो घडलेलो आसा आनी हो जो मनीस आसा न्हू ह्या मनशान ह्या आदी खूब क्रायम केलेले आसा आनी तेज्यो कंप्लेनी जाल्ल्यो आसा. सो फाटल्या दिसांनी सगळे हे पुलिसांक ती सगळी खबर आहा आनी आमकां आतां अशें दिसता की आमी ह्या वाड्यार अशें आमची भुरगीं बायलां ही सगळ्या वाडे चलोन बिलोन येता. आमचो वाडो आमकां दिसता की हो सेफ ना वाडो. सो तेका लागून कितें तरी सेफ्टीक लागून आमी ही आयज प्रेस बायट आपयल्या. सो हे सगळ्याक लागून आमी आयज जमलेले आसा एकठांय आनी एक सांगूंक सोदता की हांगासर हो मनीस जो आयज जो रेप केलेलो आसा पळय तो ह्या मनशाक हांगासर ह्या गांवांत दवरपाचो न्हू तेका तडीपार करपाचो तेजे फॅमिली सकट. सो सपोज फाल्यां कितें तरी अशें जालें फाल्यां तेका एकटेकूच तडीपार केलो आनी तेजी फॅमिलीक दवरली रिलेशन हे तेंचे उरतलेच. फाल्यां तेजे भाव जावं कोण आहा ती आमच्या भुरग्यांक कितें जावं बायलांक जावं आमकां बाटेक धमकी दिवंकूय शकता जावं मारूंक शकता. तेका लागून आमी अशें म्हणटा की आमच्या गांवांक लागून आमी दिसता की आमी सेफ ना खंय आयज. सो तेका लागून हांव आमचे सर रोहन खंवटेक आनी सीएमाकूय रिक्वेस्ट करता की तेणीन आमकां हेतून बरो स्पिडी रिजल्ट दिवचो आनी आमच्या ह्या गांवाचेर कितें कितें घडटा तेंच्यांनी लक्ष घालचें. थँक्यू. अजीत साटेलकर हांव हांगचेच नेटीव आसा. जे कितें आयज घडटा हांगा फाटल्या 1-2 म्हयन्या पयलींच सेम इन्सिडंट 20% जाला. तेच्या उपरांत एक घर फोडी जाली आमच्या वाड्यार. तेच्या उपरांत असोच इन्सिडंट भुरग्यांक मीन्स मॉलेस्टेशन टायपूच करतालो एक भुरगो तेकाय जेलीन घातलेलो आसा. आतां हो जो इन्सिडंट आसा तो आमच्या सारको घरादेक एक पावल्या सारको आसा. जे हो कोण जे कितें केला पळय तेका बऱ्यांतली बरी शिक्षा करची अशी हांव डॉक्टर आमचे प्रमोद सावंत सीएम आसा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता. तशेंच आमचे टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे यांचे कडेन रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी हेतून लक्ष घालचो बारीकसाणेन आनी आमचे जे नायट पेट्रोलिंग आसा ते हांगा वाडोवपाचे. कित्याक हांगा चडशे कन्स्ट्रक्शन जाल्ले आमची भुरगीं जावं बायलां रातची दिसा उजवाडीची येता. रातची तर भंय आसता तो दिसा उजवाडीचे आतां कितें करपाक लागल्या लोक. सो तेंच्या खातीर डे एंड नायट पेट्रोलिंग वाडोवचे अशी रिक्वेस्ट करता सरा कडेन हांव. रावपी जोसवाडो सुकूर तेन्ना आयज जो इन्सिडंट घडला काल आमकां जेन्ना न्यूज कळ्ळी तेन्ना अशें दिसून येता की आमी हे जोसवाडकार आमी नेटान जे मिरयताले ह्या गांवांत आमी आमचो गांव तशें आमी कांय सेफ उरोवंक ना आयज. अशें जे आतां 20 म्हणजे पर्वरीचो इन्सिडंट घडलो सेकंड आतां सांगला तशें 2-3 इन्सिडंट घडले आनी हो आतां कालचो इन्सिडंट. तेन्ना अशें दिसून येता की आतां आमी कामां धंद्यांक वचपी मनीस तेन्ना फाटल्यान भुरगीं घरां आसता बायलां भुरगीं जेन्ना बसीनसून ट्रॅवल करता ती कितली तरी सेफ आसा काय म्हणून. तेन्ना आतां सगळ्यांक म्हणजे आमचे पुलीस पेट्रोलिंग अशें मागता की पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवचें किंवा मिनिस्टरानूय लक्ष घालचें. आनी हो इन्सिडंट आतां हो काल घडला ज्या मनशान एक्यूज आसा पळय तो हेच्या पयलीं तेज्यो 2-3 कंप्लेनी जाल्या आनी ते कितें सिवेजाचे प्रॉब्लम तेजे वरसून हें जालें आनी आतां हो काल इन्सिडंट घडलो. तेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता गांवा तर्फे की हेंकां गांवांत आनी दवरचें न्हू जशें पर्वरी केला पळय तशें आमी हे गजाली जाय जाल्यार आमी खंय तरी फुडें म्हणजे पंचायत सीएमा कडेन किंवा MLA कडेन वचपाक आमची तयारी आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार आतां हे गांवांत आतां इतले जे आवटसायडर येवन रावल्या तेंची पुलीस व्हेरिफिकेशनूय केन्ना म्हाका दिसता जावंक ना जाल्यार कांय खबर ना पूण ती एकदां मातशें तेजेर लक्ष दिवचें. आनी जोसवाड्याचे आनी सांगपाचें म्हणजे रातचे सुद्दां रातच्या 12 सुद्दां आमच्या तिस्क्यार म्हणटा पळय थंय बसलेले आसतात फोन घेवन. ते विचारल्यार सांगतात रेंज मेळना म्हण. हांगा सगळे हिंदी उलयतात आमचे गोंयचे आमच्या गांवांतले कोण न्हू भुरगे. तेन्ना सांगा म्हाजें रिक्वेस्ट आहा. आनी तशेंच आतां हो इन्सिडंट व्हडलोसोच जाल्लो आसा
आनी हितून आतां सगळ्या आमी बायलां जागी जाल्ली आहा कित्याक सांग सगळ्यांक भुरग्यांकूच अशें न्हू बायलांक सुद्दां भंय आसा की रातची आमी कामा वयल्यान येतात स्कुटरी वयल्यान सुद्दां येयल्यार सुद्दां भंय कित्याक सांग आनी हे रोहन सराक म्हाजे रिक्वेस्ट आहा की मातशें तेणी लक्ष घालचें हांगासर आमच्या वाड्यार आनी व्हडलोसो कितें आमचो हो गांव ना धाकटोच आहा हो म्हणल्यार सगळे आतां हे इन्सिडंट जाय दिल्ले आसा पयलीं हे 10 वर्सांक असले करीत नासले भुरगीं चलोन येतालीं इस्कॉलानसून भोबदांतल्यान तेन्ना आमी सुद्दां रातची सकयल शॉपार वयतालीं चलत म्हणल्यार आतां हे खूबच जाल्लें आसा तेन्ना रोहन सराक तशेंच आमच्या चीफ मिनिस्टराक म्हाजें रिक्वेस्ट आहा म्हाजेच न्हय न्हू आमच्या सगळ्या बायलांचेच रिक्वेस्ट आहा थँक्यू साखळकर हांव रावपी सुकूर आंबेवाळ आमचो एक ल्हानसो गांव आसा पण आमच्या गांवांत सगळी सुविधा पावली अशें ना पण भायल्या लोकांक जे कितें हांगा रावपाक सगळ्यांनी घरदार बांदून सगळे आरामशीर रावता पण ते सगळे घाटी लोक आसा आनी आमचो लोक आसा पळय तो थंयच उरलो आनी हे लोकांनी हांगा येवन सगळे आपले आपले फॅमिली काडून घरदार बांदला पण आमच्या गांवांत बस येवपाक खूब मुश्कील आहा जी भुरगीं स्कुलाक वयता पळय ती जे जंक्शन आहा तेजेर देंवतात मागीर तांकां हाडूंक वयचें पडटा समज एक दीस ना गेले जाल्यार असल्यो केसी घडलेल्यो आहा की कोणूय येतात कितें हें करतात नाका जाल्ले भुरग्यांक भेश्टयतात म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी ह्या पुलिसांनी बी आनी आमच्या मिनिस्टरान सगळ्यांनी लक्ष घालचें आनी हांगा आमकां एक सेक्युरिटी कशी रातभर आमचे रक्षण करपाची तेंच्यांनी तयारी दवरची जोसवाडचो गांवकार सेरुला कम्युनिदादीचो आमी वाडल्या सगळे हांगासरी आमचो लोक वा आमचो लोक गांवचो पण भायले येवन आमकां दादागिरी करतात सुवेज टँक फाटल्यान एमटी करतात सगळे आमच्यो बांयो पिड्यार जाल्यात म्हूण आमी कंप्लेन केल्ले कोणेच एक्शन घेवना रोहन सरान एक्शन घेवन ताचे टँकर बंद केल्ले आतां रेप जाल्यात आनी ह्या फुडें जातलीं ते आसत जाल्या ताचो उपकार मागता सरा कडेन रोहन कावंटे कडेन आमच्या MLA कडेन उपकार करून ताजेर एक्शन घे आनी पोस्को लाय म्हणटा थँक्यू सर